खबर आसा न्ही, आज आमी मगरीन जे मगरमच्छी जे आसा तिने घास मारलेले दाबाळ ती बायल तिची आमी इंटरव्यू तुमकां दाखयल्या, तिका आमी आज मेळपाक गेली, तिची विचारपूस केली. खरें डेरिंगाचें काम त्या बायलेन केलें. कसो तरी बोळ ती म्हणटा संतोशी मातेच्या नांवान ती एक बायल येयली आनी पांडुरंगाच्या नांवान तो दादलो येयलो आनी तेंच्या दोगांचे हितूनसून आपूण वाचली. आपणें तेजे कडेन पयलीं खूब धडपड केली म्हणटा ती. तेज्या उपरांत आपूण त्या न्हंयचेर म्हणटा हेज्या पयलीं सुद्दां आतां आपल्याक 58 वर्सां आसा म्हणटा. कितली तरी वर्सां आपूण त्या उदकान लग्न जाल्ल्या उपरांत आपूण थंयसर कपडे धुवंक वयता, खुबे काडूंक वयता, आयदनां घासूंक वयता. केन्नाच आपल्याक अशें जावंक ना म्हाकाच न्हू, खंयच्याच गांवान अशें कितें जावंक ना. तुमी आयकले तिची सगळी स्टोरी आमी तुमकां दाखयल्ली आसा. आनी पळया अशें डेरिंग करप हें खूब व्हडलें. एक मगरमच्छी तुका खावपाक येता आनी त्या वेळार खरें म्हणून जाल्यार बऱ्या बऱ्या मनशांक सुद्दां डेरिंग जायना की कशा रितीन तडजोड करप, कशी हें करप. सरकारान खरेंच तिका वालोर दिवपाचो अशें म्हाका दिसता. तिचें नांव धाडपाचें आसा की ती एक वागाच्या हितूनसून म्हणजे मगराच्या तोंडानसून ती वाचलेली आसा. सरकारान तिचे सत्कार करपाचो गरज आसा आनी त्या ती दोग जाण जे ताका पावल्ले आसा देवाच्या नांवान त्याय दोगांक सत्कार करपाचो गरज आसा. जेणे करून आपल्या जिवाची वाट लावन सुद्दां तिका वाचयले, तिनी तितले डेरिंग दाखयले आनी इतले सगळे हे जाले. बरी गजाल आसा. सरकार तिची मागणी आसा की त्या मगरमच्छी जे आसा तांकां कंपाउंड घालून दवरचे, जेणे करून तेय बाबडी थंयसर जनावरां ती बरे भशेन उरतली. दुसऱ्याची काळजी घेवपाची गरज आसा. सरकारान आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान ऑलरेडी सांगला की आपूण ते सगळी देखरेख करतलो अशें म्हणून. आमच्या मागणी आसा की तेणें सगळ्या लोकांक लागून तेची वेवस्था करपाची आसा. आज जर नळाक उदक जर टायम टू टायम येयल्लें जाल्यार ती लोक न्हंयचेर वचनासले. तांकां नळाक थंय उदक येना. कितले तरी आमचे गांव अशे आसा ज्या जाग्यार उदक ना आनी हांकां हेकाच लागून हांकां न्हंयचेर व्हाळाचेर अशें वयचें पडटा, दर्या देगेक बी वयचें पडटा. जेणे करून लोकांक हानी आसा. सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार उदकाचो वेवस्था करपाक जाय आनी ह्या बायलेक न्याय दिवपाक जाय. ह्याच न्हू सगळ्या लोकांक ज्या प्रमाणे हेल्थ मिनिस्टरान सांगला आपूण कॅर घेतलो, कॅर घेवपाची चड गरज.